प्रीतीच्या भावणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो दुसरो आविस्वोर बोर्ड 40:1-50:2 लूक चॅप्टर 2:41-52. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्का पुर्बेक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती सदांचे भाशेन पुर्बेक जेरुसलेम गेली आनी पुर्बेचे दीस सरले उपरांत परतून येताली तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळून आसतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी ओळखीच्या लोकां मदें ताणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेमांत गेली आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदें बसून तो तांचे आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचे आयकतल्या समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबाचे मोठे अजाप दिसले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय खोटी हुस्क्या काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतालो. आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजूंक ना आनी तांच्या बरोबर तो गेलो आनी नाजरेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन विरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, काल आमी नातालांची परब केल्या. जेजूच्या जल्माचो दीस आमी तो दबाजो आमी पळयला आनी आमी खुशालकायेन नातालांची परब केल्या. पूण आयज भाव भयणीनो, शिवर्तमान ह्या आयतारा दीस आमकां जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना आयज आमकां एक शिकवण दिता आनी कितें घडटा. जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो आसलो तो वर्साच्या वर्सा आपल्या पांयमाय बरोबर जुजिया आनी मोरये बरोबर देव मंदिरान नाजरेत गांवांत थान जेरुसलेमांत वेतालो. पूण जेन्ना तो 12 वर्सांचो जाता तो आतां आपल्या पांयमाय बरोबर थंयसर वेता जेरुसलेमांत. पूण जेन्ना उगोत जाता परतून येवपाचो तो देव मंदिरांत रावता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना तो देव मंदिरांत पाठी रावता आपल्या पांयमायन जुजेक आनी मोरेक तांच्या मनांत केन्नाच नासलें की जेजू ताचो पूत हो करतलो म्हणून. ती आपली 1 दिसाची वाट सोडून थंयसर पयस वेतात आनी तेन्ना तांकां कळटा की जेजू तांच्या बरोबर ना. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना एका पांयमायन आपलें भुरगें मेळना आनी 1 दिसाची वाट जाता, आतां 1 दीस लागतलो परतून येवपाक. म्हणजे आतां 2 दीस जाले आतां भुरगो तांच्या बरोबर ना. कितले हुस्के भोगतले गाय मोरी आनी जुजे, कितले हुस्के तांच्या मनान. आनी ती चिंतली, आमच्या पुताक कितें जालें, कोणें व्हेलो ताका, खंयचोर हा तो, खंय रोडटा तो, खंय जेवता तो, खंय पावला तो, कोणें ताका व्हेलो गाय. आनी असली चिंतनां घेवन ती आतां परतून 1 दिसाची वाट येता. आतां 2 दीस जाले, 2 दीस परतून जेरुसलेमांत गेल्या आयल्या उपरांत थंयसर कितलो हजारांनी लोक येतालो. आतां ती 1 दीस आतां आख्खी जेरुसलेम गांवांत सोदतात आपल्या पुताक रडोन हुस्के करून. आनी 3 दीस जाल्या उपरांत ती ताका जेरुसलेमच्या मंदिरांत ती ताका मेवतात. आनी मेवतकूच जेजून तांगा येवंक जाय, धांवंक जाय, वेंग मारूंक जाय म्हणून माय माय हांव तुमकां तुमी खी गेल्ल्यात, हांव नको आसलो. आतां 3 दिसां
ताका कसले हुस्के ना तो थिंचर देव मंदिरान त्या त्या देव शास्त्रां बरोबर त्या फारिजियां बरोबर जे लोक शिकयता थिंचर देव मंदिरान तांचे बरोबर थिंचर बसलेलो तेंका पळयता आनी ती पळ्या उपरांत ताका विचारतात बाबा तुवें अशें कित्याक केलें आनी त्या वेळार भाव भयणीनो जी दूख मोरयेक भोगता जुजे म्हूण तूं आयकता पूण जुजेक दूख भोगता जेजू कितें म्हणटा पयलें ती तांकां दोगांयक ताका प्रश्न विचार बाबा तुवें अशें आमकां कित्याक केलें आनी तेन्ना जेजू तांकां सांगता तुमी नको आसल्यात की म्हज्या बापाच्या घरान म्हज्या बापाचें काम करूंक जाय आसलें हांवें म्हणून ताजो बाप कोण आसलो जुजे आसलो ताजी मांय कोण आसली मोरी आसली पूण त्या वेळार जो जबाब तो ताच्या पांय मांयक दिता भाव भयणीनो तो एका भाल्या भाशेन तांच्या काळजांत तोपता भाव भयणीनो आयज आमी एका 12 or 13 वर्सांच्या भुरग्याक आमी थंयसर शेणले जाल्या आनी तो भुरगो आपणा मेवल्या उपरांत तो तांकां सांगता तुमी म्हाका कित्याक शेणोंक पळोवपाक आयल्यात तुमी नको हांव कितें हांगा कोत्ता तें आनी भाव भयणीनो हें जें कोण आपलें भुरगें आयज कोण आपल्या पांय मांय म्हणत जाल्यार पयलीं थापटां मारून पयलो बरो मार पेट दिवन तांकां आमी जाग्यार हाडटले कित्याक ताणें असली वस्तू केल्यार कितले आमकां त्रास दिल्यात पूण आयज भाव भयणीनो आमी कांयच हें आयकना आमी फकत आयकना की मोरयेन ही सगल्यो वस्तू जे जेजून सांगल्यो तिका आपल्या काळजान जोडटा आपल्या पुताक कांय म्हणिना जुजे कांय म्हणिना जुजे एक तर जुजे जाणो आसलो की आतां हो पूत ताजो न्हय म्हणून ताका सांगलेलें की आंजबोडव्यान की तो हो देवाचो पूत जातलो म्हणून कसलो भुरगो कसलीं उतरां उलयता आनी त्या वेळार जुजेकूय वायट दिसलें गाय वय कित्याक हांव इतले त्रास घेता इतले हांव भोगता आनी मोरी म्हणटा हांव कित्याक ह्या पुता पासून देवाच्या पुता पासून इतलें हांवें भोगूंक जाय पूण भाव म्हणून जुजे आनी मोरेच्या तोंडांतल्यान आमी कांयच हें आयकना जेजू तांकां असल्यो वस्तू सांगतात जेजू गाय तांकां ताचो मोग करिनासलो कोत्तालोच पूण भाव भयणीनो 12 वर्सांच्या पिरायेचो भुरगो आपल्या पांय मांयक सांगता तुमी नकोत हांव म्हज्या सुगीच्या बापाचें काम करपाक आयलां आनी ती सोजमणी नासली तांकां त्या वेळार पूण भाव भयणीनो आमी 2000 वर्सां जावन आमी जेन्ना हें वाचता जे मोरयेन आपल्या सगळ्या काळजान दवरलें जुजेक कितली दूख भोगली जेजून हीं उतरां उलयलीं पूण आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या उतराचेर नियाल करता आमी फकत जाणो की जेजू खरें देवाचो पूत आसलो म्हणून तो आयलो त्या संवसारान आपल्या सुगींच्या बापाची खोशी करपाक आनी आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी हें देवाचें उतर आयकता आमी म्हणटले वय आयज पवित्र फामिलीची परब आमची फामिली आसता आमी पांय मांय आसता आमी भुरगीं आमचे कडेन भुरगीं आहात आमी आमचे थोड्यांक आमकां आमची पांय मांय आजुनूय जिवी आसात आनी आमी आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आयकता आमकां कितें घडटा काय आमचें कितें आमकां कसली शिकवण मेळटा आमी समजना की आमची फामिली बरी आसूंक जाय वी नीड टू बी गूड फॅमिलीज पूण भाव भयणीनो गरज आमकां एक भाग्योन फामील जावपाक खूब जाणां असले म्हणटात की म्हाका जाय एक बरी फामील म्हाका एक बरो भुरगो जाय म्हाका एक बरी चली जाय म्हज्या भुरग्याक काजारी जिवितात पूण बाबा आमी केन्नाच चिंतना की आमकां जाय एक भाग्योन फामील एक भाग्योन फामील म्हणजे कितें जी देवाच्या उतरान रिगून आसा तांचो संबंद देवाशी घोट आसा कित्याक भाव भयणीनो जेन्ना आमी चिंतता की आमची फामील बरी आसूंक जाय म्हणजे कितें आमी कोणा बरी झगडीं करना आमी शेजाऱ्या बरोबर कोण झगडीं करना आमी आपल्या आयतराच्या मिसाक आयकता आमी तेर्स करता जे मागणें करता आनी आमी सजमता की आमी खरेंच भाग्योन म्हणून पूण भाग्योन फामील कोण जावन आसा भाव भयणीनो भाग्योन फामिली जावन आसा जी फामील देवाच्या उतरान रिगून आसात तांचो संबंद देवाशी घोट आसा पवित्रात्म्या उदेशीन ती चलतात पांय मांय खरेंच आपल्या देखी वरवीं भुरग्यांक सांगतात ना तर भाव भयणीनो आमी फकत आमचो मोबायल घेवन आमी सगळें आमचेंच काम करून आतां नातालांची परब जाल्या कसलीं नातालां केल्यां आमी काय बरें जेवण केलां बरें कॅरल केल्यात क्रिसमस ट्री घातल्या सगळें केलां पूण आयज दुसऱ्या दिसा नातालाचे आयज आमकां इग्रोज मात आमकां एक पवित्र फामिलीची परब आमकां सांगता करपाक कित्याक काय कित्याक भाग्यवंत फामील जी आसा जुजे मोरी आनी जेजू तांचेच भाशेन आमी आमची फामील आसूंक जाय पांय मांयन आपल्या काळजान धरपाची गरज ना पूण आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हान थान
देवाच्या उतरान रिगून कित्याक पांय मांयक येता ही वेळ नासता भुरग्यांक वेळ नासता कोणाकूच वेळ ना सगळींच एकदम कितें म्हणटात ती खूब कामान बुडल्यान ल्हान भुरगीं व्हड सोगलीं मोबायलाचेर हें कर तें कर आमकां कितल्यो वस्तू हात करपाक पूण भाव भयणीनो शेकीं ह्या संवसारांतली वेतकूच आमकां वेळ नासलो जाल्यार आमचो संबंद देवाशी घोट करपाक की वेतले आमकां आमी सासणाच्या सासणांक आमी फेन्नान वेतले हांव देखून आयज भाव भयणीनो एक भाग्यवान फॅमिली भाशेन आमी आमचें जिवीत सारूंक हे भाग्यवान फॅमिली भाशेन जेजू मारिया आनी जुझे तांचे भाशेन आमी आमचें जिवीत सारूंक आयज आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया आमचो वेळ जो ह्यो संवसारांत आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूया आमची फामील जी आतां सोबे माजार देवा भाशेन जावंक जाय जेजू भाशेन जावंक जाय मोरये भाशेन जुझे भाशेन जावंक जाय तेंच आमी करपाक आयज तर आमी देवाचे कृपेन देवाच्या पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमी भावरुया आनी खरेंच आमची फामील एक भाग्यवान फामील जावपाक खरेंच ही फामील जी संवसाराक जेजू दितली तसली फामील जावपाक आयज तर आमी आमचें काम कमेस करुया तुमकां तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरोंडारा जेजूची कृपा आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक हांव आवडटा.